गोंय सरकारच्या सगळें लक्ष म्हादयचेर, त्या वाटेन महाराष्ट्रान कडशी न्हंय व्हेली. डब्ल्यूआरडी मंत्री सुभाष म्हणटा उदकाचो वांटो मेळूंक जाय. एक्टिविस्टांचो सरकाराक अलर्ट. महाराष्ट्र सरकारान तिराळी कालव्याचें मेजर काम फुडल्या वर्सा घेवचें. डब्ल्यूआरडी मंत्री म्हणटा तो मेरेन शापोरा न्हंयचें उदक लिफ्ट करपाचो प्रकल्प चालीक. लोकसभा वेंचणुके आदीं सीएए लागू करूंक मोदी सरकाराच्यो हालचाली. बांगलादेश, पाकिस्तान, अफगाण आशिल्ले हिंदू, शीख, जैन, बौद्ध, पारशी, क्रिस्तांवांक नागरिकत्व. निलेश काब्रालाक रडपाची गरज ना, मुख्यमंत्री कुडचडे उलयलो. पक्षा खातीर केल्लो त्याग पक्ष सदांच याद दवरता. 3 वर्सांत कुडचडेचे सगळे प्रकल्प तडीक लावपाचें उतर. अडानी आनी हिंडनबर्ग प्रकरणाची चवकशी करूंक सेबी सक्षम. एक्सपर्ट पॅनलाचेर दुबाव नाका, एसआयटीची गरज ना, सुप्रीम कोर्टाचो निकाल. अदानी म्हणटा सत्यमेव जयते. दर्यादेगावेल्या कोयराचो टुरिझमाचेर जावं येता परिणाम. कोयरा खातीर दर्यांत जीवजंतू, कोयर आनी बॅक्टेरिया परिणामांक दर्याचेर दाट फेस. मुख्यमंत्र्याची टुरिझमाचेर शिटकावणी. गोंय बेळगांव म्हामार्गावेलो आनमोड घाट 5 ते 25 जानेरा मेरेन हेवी गाडयांक बंद. रामनगर ते आनमोड मेरेन रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाच्या कामाक लागून हायवे बंद. मेल्लो मनीस 2 म्हयन्या उपरांत जितो घरा येता. आगशेचो मार्कुस मिलाग्रिसाक पुलिसांनी मेल्लो जाहीर केल्लो. फामिलीन वळख करून निमाणे संस्कारूय जाले. मार्कुस जितो घरा हाजीर. सिलेक्शन कमिटीक आयआयटी गोंय कॅम्पसा खातीर रेवणा जमीन मानवल्ल्यांत जमा. लेखी मान्यताय रोखडीच, मंत्री सुभाष फळदेसायान केलें जाहीर. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत कोविडाच्यो नव्यो 12 केशी, एक्टिव्ह केशी 59. देशांत एक्टिव्ह केशी 4440, नव्यो 602. होणाची विदिशा आनी विजयनाथ गावडेक एका दिसाची पुलीस कस्टडी. फ्लॅट दिवपाचें उतार दिवन कोट्यांनी रुपयांक लोकांक तोपी. सध्या 3 पुलीस स्टेशनाचेर 3 एफआयआर. पर्वरे आनी उत्तराखंडाच्या पुलिसांनी युपीच्या अशोक शर्माक केली अटक. सुकूर कंपनीत 17 कोटीचे फ्रॉड केल्ले म्हूण केस. दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालान तिसरे खेप ईडी समन्स चुकयले. ईडी केजरीवालाची चीट, साक्षीदार काय आरोपी म्हूण आपयला ते खंय पत्रांत स्पश्ट ना. कॅश फॉर क्वेरी केशीत तृणमूल काँग्रेसीच्या महुआ मोइत्राक सुप्रीम कोर्टाकडच्यान थाकाय ना. फुडली सुनावणी मार्चात. अयोध्येत रामलल्लाच्या मूर्तीची 17 जानेराक शहरांतल्यान मिरवणूक. वातावरण भक्तिमय करूंक स्वामी मिश्रांचे फामाद भक्तिगीत राम आएगे. प्रधानमंत्र्याचे ट्वीट, गोंयच्यान चल्ले अयोध्या. 6,000 कोटी रुपया परस चड क्रिप्टोकरन्सी स्कॅमात ईडीन एकट्याक केली अटक. आरोपी नितीन गौराक 6 दिसांची पुलीस कस्टडी. ओडिसात बस आनी ट्रकाच्या एक्सिडंटात 12 सोंपले, 30 जखमी. पीएम नरेंद्र मोदीन एक्सिडंटात सोंपिल्ल्यां खातीर उक्तायलें दुख्ख. केंद्रीय भलायकी मंत्रालयान आयसीयूत एडमिशना खातीर हॉस्पिटलांक जारी केली खासा मार्गदर्शक तत्वां. आयसीयू खातीर दुयेंती वा ताच्या फामिलीची मान्यताय सक्तीची. लक्षद्वीपात कारवंटी जुंव्याचेर प्रधानमंत्री मोदीन 1200 कोटीचे उदरगतीचे प्रकल्प लायले चालीक. लक्षद्वीप आंतरराष्ट्रीय पर्यटन नकाशार हाडूंक यत्न, प्रधानमंत्री उलयलो. शेअर मार्केट पॉझिटिव्ह उक्ते. सेन्सेक्स 307 पॉयंट पॉझिटिव्ह जाल्यार निफ्टी 87 पॉयंट पॉझिटिव्ह.